तांकां विश्वास करून तो पुनर्जीवन जाता. हे 2-3 जे हे ताचेर आमी नियाळ करूया आनी कोणें म्हणत जाल्यार तुमी कितें मानता बाय हेर धर्माचो लोक म्हणटा कोण पुनर्जीवन जाता कोण म्हणटा पूण आहा जेजू जिवन जालो हो आमचो भाव आनी ताका लागून आमी स्वतंत्र तेन्ना म्हणटा वयता ना हो मेलो पुनर्जीवन जाला. मिसाक कितें म्हणटा आमी क्रायस्ट हॅज रिजन, क्रायस्ट विल कम अगेन. वयता ना तो आमचो बुनियादी भावान आनी तो आमी घट धरून रावला. ह्या संवसारान आतां ह्या आयच्या काळान हें धरीत जाल्यार आमचें जिवीत बंदपण जातलें नाजाल्यार आमी कितके राजीत करप. आनी एक व्हड जें जेजून आमकां दिला तें आमी सगळीं आमकां सगळ्यांक सोडवली दिल्या. वयता ना मरण जेजून आमकां सोडून पूण ती सोडवण आमकां लाभाची करूंक आमकांय कितें करूंक जाय. वयता ना आमी फकत म्हणून आतां आमी कितें करूया म्हणून हांवें चालू केलें कितें इस्टर जालें आतां प्राजीत काल जालो आतां बाय बाय टाटा सांगूंक ना. आमी आजुनूय आमकां देव संदी दिता की आमी तें सामकें होली स्पिरीट येता पळय त्या दिसा पासून आमी जर चालू दवरीत जाल्यार आमचें जिवन खरेंच बदलतलें. हातून हांव खबर करतां. थँक्यू वेरी मच.